सुरवातेक आमी गीत घेवया 824. आमी दुसरो श्लोक गायतले. 824. संकोष्टाने सोता तुका उसक्या कोतीन सोता तुका कुशालपणान सोता तुका सगळे कोडेन सोता तुका दुका बोरीत आसा तेन्ना मोचे भितर सुस्कार सोडटा हांव कोंतवला कितें करचें दोनयाचेरूच पातयेवन रावचें संकोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका कुशालपणान सोदता तुका सगळे कोडेन सोदता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवा धर्म आमकां खेरीत भाशेन बरवशाची मनशां जावंक आपयता. देवान आमकां एक बरवंसो दिलो, आमकां सगळ्या वायटांतलो आमकां निवारतलो म्हूण, आनी खरेंच ताणें आमकां निवारलें. आयचे परिस्थितींतूय आमी अशेंच रावता. केन्ना काय बरे दीस येतले आनी तेन्ना आयचेय वाचपां आमकां एक बरवंसो दितात. जिविताची नवसरणीकोर तयार जाव आनी तेन्ना आमी बऱ्याक पावतलीं. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना देव दिता त्या बरवशान जिवंक, ताचे बरोबर आमचीं पावलां मारूंक आमकां सगळ्यांक कृपेन भर आमकां शिकय, आमचें मन उजवाडाय म्हूण मिसा बेटींत मागुया. आनी आमचें मागणें देवाक पावशें करूंक सगळीं पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. देवाक आर्गां दिवन सगळीं बरोबर म्हणुया. मोहिमान देवाक उंचसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेले, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. वगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतलीं तुवें आमकां सोडयलें. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता. सासणाच्या सासना. आमेन.
जाकार्यासाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, सियोनाचे दुवे एकदम खुशाल जा, जेरुसल्याचे दुवे आनंदाचे उल्हास सोड. हो पळे तुजो राजा तुजेशी येता. तो प्रमाणीक आनी जैतिवंत. तो बोलो आनी गाडवार बसून येता. गाडवाच्या पोरार म्हणजे गाडवाचे कोचराचेर बसून येता. एफ्रायमाच्यो गाडयो आनी जेरुसलेचे घोडे तो नाच करतलो. झुजाचो दोनू तो मोडटलो. राष्ट्रांक शांती परगडटलो. ताचे सम्राज एका दोर्या तावन दुसऱ्या दोर्या पर्यान आनी नदीचे देगेर तावन पृथ्वेच्या शिमा पर्यान पावतले. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, देवा म्हज्या राजा, सदांकाळ तुजें नांव वाखाणटा. सगळीं म्हणुया, देवा म्हज्या राजा, सदांकाळ तुजें नांव वाखाणटा. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवी गायता. सदांकाळ तुजें नांव वाखाणटा. दिसान दीस तुका दिनवासता. तुज्या नांवाची स्तुती करता. जबाब, देवा म्हज्या राजा, सदांकाळ तुजें नांव वाखाणटा. सर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब, देवा म्हज्या राजा, सदांकाळ तुजें नांव वाखाणटा. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासूं सर्वेस्पोरा. तुजें भोक्त तुजें वंदन करूं. तुजे राजवट्टेची महिमा गाजों आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब, देवा म्हज्या राजा, सदांकाळ तुजें नांव वाखाणटा. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब, देवा म्हज्या राजा, सदांकाळ तुजें नांव वाखाणटा. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमचें जिवीत कुडीचें वंदोन्या पोरमोने न्हय. तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत. कित्याक देवाचो आत्मो तुमचे सोवे बिराट करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे सोवे नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यांत. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवो केलो, त्या देवाचो आत्मो तुमचे सोवे बिराट करून जियेता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पूर्ण जिवन केला, तोच तुमचे सोवे जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्योय विनाशी कुडी नव्यान जिवो करतलो. म्हणटूच भावा भयणीनो, आमकां कायदे आसात खरें, पूण मासा रोगता पोरमोने आमी जिवचे म्हूण आमकां मासा रोगताताय कायदो ना. मासा रोगता पोरमोने जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यांत, पूण आत्म्या वरवीं कुडीचे कोण्यांचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. Sorbespora soy soy, sorbespora soy soy, sorbespora soy soy, sorbespora soy soy. बापा, सोर्गींच्या आनी पृथ्वीच्या दुनिया, हांव तुका दिन वाचतां, कित्याक सोर्गींच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्तें केलाय. Sorbespora soy soy,
परस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणे, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्याय आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवा आसता. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना, बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना, बगोर एकलोच पूत, आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशीन बाप दाखयत तोच. सगलीं तुमी कश्ट करतात आनी अजाच्या बाराकाल आसात, तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो, आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी ओडू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. प्रितीच्या भाव भयणींनो, पयरच्या दिसाक आमचे डायसिजन यूथ सेंटर DYC ताणें एक व्हिडिओ रिलीज केलो आनी तातूंत धाकटुलें एक चित्र, चलचित्र कशें तांणी रिलीज केलें. आनी तातूंत एका वस्तुरीची तांणी खबर केल्या. एक वस्तुरी निराशी जाल्ली आनी एका पुलार घोडे जीव दिवंक सोदीशी दिसता. आनी असल्या वेळार ताची इश्टां ताका भेटतात आनी तिका घरा पावयतात. थंयसर तिचे लागीं उलोवंक सोदतात, पूण ती वस्तुरी उलोवंक सोदिना. आनी असल्या वेळार ताचो इश्ट ताका एक चित्र भेटयता आनी ह्या चित्रार जेजूचें चित्र, जेजूची इमाज थंयसर आसता आनी जेजू एके वस्तुरी सोबे किरीत दया दाखयता. तें चित्र हो इश्ट तिका भेटयता आनी आमी पळयता जेन्ना चलचित्र फुडें वेता, ही वस्तुरी आपली जिवीत बदलूंक पावता. भाव भयणीनो, एक बरवसो नाशिल्लो, निराशेपणान आशिल्ली वस्तुरी तिका एक बरवसो मेळ्ळो. आनी जेजू वरवीं वो ह्या इश्टा वरवीं जेन्ना ह्या इश्टान जेजूचें चित्र तिका दिलें, जेजू दया दाखयता तें चित्र तिका दिलें, तेन्ना तिचो बरवसो वाडलो. परतून आपल्या जिविताची नोंदणी करूंक ती पावली. आयज असलीच कल्पना कितें आयची तिनूय वाचपां आमचे मुखार दवरता. आयचें पयलें वाचप जकार्यासाच्या पुस्तका वेलें वाचप. आनी थंयसर अशें म्हणलां, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, सियोनाचे धुवे एकदम कुशाल जा, जेरुजाल्याचे धुवे आनंदाचे उल्हास सोड. हो पळय, तुजो राजा तुजेशी येता, तो प्रमाणीक आनी जैतिवंत, तो बलो आनी गाडवार बसून येता. आनी कित्याक पासत हे भाशेन हें बाकीत तें तो करता जायत. इस्रायल परजा बाबिलोनेंत निर्वाशीपणांत आसली आनी असले परिस्थितीन ती कश्टवताली. केन्ना काय कोण तरी आमकां हातूंतलो भायर काडटलो, आमकां सुखाचे दीस पळोवंक मेळटले, आमी कुशाल जियेतलीं, असलें तांचें मन आसलें. आनी असल्या संदर्भान जेन्ना ती आशेन रावतालीं, तेन्ना जकार्यास प्रवाद्या वरवीं देवाचें उतर ताका पावता, एक बरवंसो ताका मेळटा. आनी ह्या बरवंशा वरवीं तिवूय ह्या भावार्थान वाडूंक पावतात. जायते प्रवादी ताका हो ताळो हो साद तांच्या कानार सादयलो आनी खरेपणी इस्रायल परजा बाबिलोनांतली एका दिसाक भायर सरली. भाव भयणीनो, आयचे परिस्थितीचेर तर नदर मारीत जाल्यार आमी असलीच परिस्थितीन आसा अशें दिसता. जे भाशेन निर्वाशीपणान ही आसली, इस्रायल परजा आसली, आयज घोडे आमी असलीच परिस्थितीन आसा. हे पिडेक लागून, कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून सगलीं घरांनी बंद जाल्लीं आसा. आनी तेन्ना सगलीं दारां बंद जाल्ल्यान आनी आमी कश्टवताशें आमकां दिसता. केन्ना तरी ही पिडा बंद जातली, केन्ना तरी आमी घरांतलीं कुशालकायेन भायर सरतलीं, केन्ना तरी एकामेकाक आमी भेटतलीं, असलें मन आमच्यान उत्पन्न जाल्लें आसा. आनी आमी आशेन हांव देवन रावता हें सगलें कोबार जातलें आनी परतून कुशालकायेचे दीस येतले. आनी असल्या संदर्भान आयचें वाचप आमकां एक बरवंसो दिता. भियो नाकात, आनंदाचे उल्हास सोड, कित्याक हो राजा परतून येतलो. कुशालकायेचे दीस घेवन तुमकां येतलो आनी ह्या सगळ्या वायटांतलो तुमकां निवारतलो. हो बरवंसो आमकां देव आयज दिता. ह्या बरवंशान जिवंक, बावर्थान थीर रावंक
तोकोच घेवन आमी आमची पावलां मारूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागुया. आयचे दुसरें वाचप बागेवन पावलो रोमकारांक बरयता आनी थंयसर 3 फावटी तरी म्हणटा तो म्हणटा, देवाचो आत्मो तुमचे सवें बिराड करून जियेता. क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे सवें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्या. परतून तो म्हणटा, देवाचो आत्मो तुमचे सवें बिराड करून जियेता. आनी आनीकदां म्हणटा, तुमचे सवें जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्योय विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. एक बरोसो आमकां दिता आनी सांगता, खरेंच देव आमच्यान जियेता. आनी कसल्या संदर्भात जेन्ना ही रोमकार आपले वायट वंदावणेक लोबदल्ले आनी वायटोवें जिवीत जिवंक पावलोले तेन्ना हाचो उगडास तांकां करता. आयचे परिस्थितीन अशेंच आमी घोडे वायटोवें जिवीत जियेल्या आनी आमकां एक खेरीत उलो कुडीच्या वंदावण्या प्रमाणे न्हय पूण आत्मीक जिवीत आमी जिवोवचें. आमची आत्मीकताय आमी वाडोवची. कित्याक देवाचो आत्मो आमच्यान आसा म्हणटूच हो देवाचो आत्मो कितें करचें ना करचें, कशीं आमचीं पावलां मारची, खंयच्यान आमी वाट धरची तें आमकां शिकयता. आनी जो कोण देवाच्या आत्म्या प्रमाणे ताच्या सुचोवणे प्रमाणे चलतलो दुबाविरीत देवाक मानवलेलो जावंक पावतलो. आनी जितली देवाक मानवलेली जाता तितली देवाची कुशालकाय आमकां मेळटा आनी आमी संपूर्णाचें जिवीत जिवंक पावता. आनी ह्या खातीर बागेवन पावलू आमकां परतून उलो करता, कुडीच्या वंदावण्या प्रमाणे न्हय पूण तुमचें जिवीत आत्मीक जावं दी. कित्याक देवाचो आत्मो आमच्यान बिराड करता. आयचे परिस्थितीन अशेंच आमी गोडे घरान भितर आमी बंद आसा जाल्यार आमकां एक खेरीत उलो जिविताची नोसडणी करूंक. घोडे आमी देवाक सांडून दिल्लो कित्याक जायत्यो संवसारी वस्तूंचे आमी गुलाम जाल्ले. घोडे कुडीच्या वंदावण्याक लागून हांगासर वचप थंयसर वचप आनी हें सगलें आमच्या जिवितांत चलतलें. आमकां तो सो कॉल्ड एंटरटेनमेंट जाय आसलो. पूण आयज जेन्ना आमी नियाळ करता हें आमकां गरजेचें न्हय. गरजेचें म्हणल्यार आमची फामील, गरजेचें म्हणल्यार आमचो देव. आनी ह्या खातीर आमचें एकूच मागणें आमी देवा लागीं मागता, सायबा आमकां ह्या पिडींतली निवार. दुसऱ्या उतरांनी आमी म्हणटा, आमचो आत्मो सायबा सांबाळ. आमचो आत्मो तुका मानता तसलो जावं दी. तुजें उतर आमी आयकूंक तयार आसा. आमकां ह्या सगल्या भिरांतींतली भायर काड हें आमचें मागणें जावन गेलां. आनी जें कितें बागेवन पावलूस आमकां सांगता तेंच आयज घडोवन येता. देव आमच्यान जियेता हाची जाणविकाय आमकां मेळ्ळ्या आनी मेळत आसा. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना असलीच जाणविकायेन आमी सदांकाळ जिवंक, देव आमच्यान जियेता हें सत ओळखून घेवंक आमकां कृपेन भर आमचें मन उजवाडाय म्हूण दिसा बिटेंत मागुया. आयचें तिसरें वाचप हो शुभ वर्तमान मातेवाचें शुभ वर्तमान. आनी तातूंत जेजू आमकां सांगता, सगलीं तुमी कश्ट करतात आनी अजाच्या बाराकाल आसात तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. आनी खेरीत भाशेन आमकां उलो जेजूच्या पावलांनी आमचीं पावलां मारूंक. जेन्ना एक शेतकामत एक जोत चलयता तेन्ना ताका 2 पाडयांची गरज. एकलो तर सारको चलना तें जोत सारकें वचना. आनी म्हणटच जेजू सांगता ते भाशेन म्हजें जूं तुमचेर घेयात म्हूण घे, म्हजे बरोबर चलात. म्हजे बरोबर फुडें न्हय पूण आपणा बरोबर. जेन्ना बरोबर चलतलीं देवाच्या पावलांनी आमी पावलां मारूंक पावतलीं. जेन्ना बरोबर चलतलीं देवाचें मन आमी ओळखूंक पावतलीं. जेन्ना बरोबर चलतलीं देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचीं पावलां मारून आमचें जिवीतूय निटायेर घालूंक पावतलीं. आनी असलें करता तेन्ना जेजू म्हणटा तांकां इनाम आसा आनी तो म्हणल्यार तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. एक कुशालकाय जी आमी आवडेता आशेता ती आमकां फावो जातली आनी जेजू बरोबर आमी सदांकाळ जिवंक पावतलीं. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना आमकांय कश्ट आसात ओळखून घेवया. आमकांय आटेविटी आसात ओळखून घेवया. संवसाराच्यो राटावडी जाय त्यो आमच्यान आसात तेन्ना मन घोडे निराशी जाता, केन्ना मन जड जाता. असल्या संदर्भान देव आमचो आसरो हें ओळखून घेवंक आयचो सेवा धरूंक आमकां उलो करता. आमचें जेजूचें आमचेर घेवंक ताचे बरोबर आमी चलोवंक आनी समाधान मेळून घेवंक आमकांय सगल्यांक कृपेन भर म्हूण मागुया. आयच्या मिसान वांटो घेता तेन्ना
आमी निर्वाशीपणाची आसां, निराशी जाल्ली आसां, तातूंतली भायर सरूंक देव आमकां बरो वचो दिता हाचो थाव घेवया आनी खिणां खिणान देव आमचे लागीं हो बरो वचो दिता हें ओळखून घेवंक वावरया. त्याच बरोबर देवाचो आत्मा आमच्यान आसा म्हणटच कुडीच्यो वंदावण्याक प्रमाणेनूय पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे ताच्या आत्मीकतायेन वाडूंक आमी वावरया आनी जेजूचें येचू आमचेर घेवन समाधानाचें जिवीत जिवंक आमकां सगळ्यांक कृपेन भर म्हूण मिसा बिटेंत मागुया. सगळीं विरावया. आमचो भावार्थ चारून बरोबर म्हणया स्वतमानता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो अंकवार मरेताय सोलमलो पोल्स पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चोडलो सोर पोदबेदार देवा बापाच्या अस्व्याक बसला तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकदार पातकाचें बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी आनी आवडे देवा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, तशेंच आमचे फिरगोजेन वावुरतल्या याज्ञीक भावांक आनी हेरा धर्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान ओदीक गोट करूंक आनी आपल्या जिविताचे चालींत जेजूच्या मोगाचे जिवे गोवाय ते जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. देश कारबार चलयतल्यां पासत मागुया. आमच्या देशांत धर्मा जाती कातीचो भेदभाव वाडत वेता. असले हे समाजीक आनी राजकीय वायट नापयत करूंक आमचे आमदार मंत्री आनी फुडारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता. 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घोटाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेल्लोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. आमा फिरगोसकारां पासत मागुया. आमी सगळीं जितले पावटी पवित्र मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता तितले पावटी आमी आमचे घोराबे, आमच्यो समुदायो आनी आमची फिरगोस एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान बोल्लोली जावन एकामेकाच्या जिवितान शांती समाधान हाडूंक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. दयाळ बापा कालतिकेन आमची मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमी गीत घेवया C19. सुखा फुला कोष्टा काटे
Het samgele chini vate hatam bapa betung tuka undiani sorya vangda Yenche ami somor pitau te tumando kemur magda Malgoryan chama sarokta mislun tunge doya pona म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या मनाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करां नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आमचीं काळजां उबारूं या आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूं या होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारां सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुब्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीचीं देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गींत तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उंचसर्गींत तुका सोय सोय बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गुट परगोटुया सोम्या जेसो आमी उंडोकाता आनी कालशींतले पियेता तितले पावटी तो वैभवान येसोर आमी तुजे मोरो परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर
तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत को. तांकां आनी जे इश्टागुतींक मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखार मोड पडींक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई संगाती तुज्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धरून दुथा आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच शेजू वरवीं त्याच शेजू सांगाता त्याच शेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुटबुंडऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिरकेवर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेच कुलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताल्लें पडून दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुटबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमोळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D21 चवथो श्लोक गायतलो हांव. D21. Jesus to pusta tuka to dita buswor to hata santos diskata trodo Jesus to pusta tuka to dita
तुझेशी येतो जेसू आमचेशी तू राव जेसू तू एकलोच आमचो तू एकलोच आमचो एकलोच आमचो विश्वास प्रार्थया बापा येद्या व्हडत्या देणींनी तुवें आमकां भरलें सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार करोना व्हायरस पिडे खातीर मागणी सर्व पदवेदारां आनी काकुत्सारा देवा तुजे आखे रचनेचो तूं मोग करताय संवसारभर करोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें तूं कोनवाळेन आयकून घे ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पदवेन ती काडून उडय हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या घरच्यांक फावो तें बोड दिवन हे परिस्थितीन तांणी बरें ताराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान दवर वैजांक नर्सिंग आनी एर जी ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतली राख आनी सांबाळ आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू आमच्या सुमया वरवीं आमेन शेवटाक आमी गीत घेवया F21 आयकोल्या उतराच्या उस्वारा संवसारांत आमी वचूंक जाय जिविताच्या उंड्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय एकामेकांक आनी बाबार्ता सदांच करी क्रिस्तांव सांगच्या सासणाच्या जिविता वाटे तूं आमकां सांबाळ दवरतून या एकामेकांक आनी बाबार्ता सदांच करी क्रिस्तांव सांगच्या सासणाच्या जिविता वाटे तूं आमकां सांबाळ